मुझा सर्वा मोला देखूं झिणीत मुझा देवा मुझा सर्वा मोला देखूं झिणीत मुझा देवा मुझा सर्वा मोला देखूं झिणीत मुझा देवा मुझा सर्वा मोला देखूं झिणीत सगळ्या मुझा काळजा हांव तुजो मोग करता सगळ्या मुझा मौनां हांव तुका हरसिता सगळ्या मुझा सस्ती हांव आराधन करता कित्याक तो मुजो देव तू मुजो देव कित्याक तो मुजो देव तू मुजो देव सगळ्या मुझा काळजा हांव तुजो मोग करता सगळ्या मुझा मौनां हांव तुका हरसिता सगळ्या मुझा सस्तेन हांव आराधन करता कित्याक तो म्हजो देव तो म्हजो देव कित्याक तो म्हजो देव तो म्हजो देव More power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my mind. I will worship you with all my strength. For you are my God. You are my God. Yes, you are my God. You are my God. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my mind. I will worship you with all my strength. For you are my God. You are my God. Yes, you are my God. You are my God.
मुझा देवा मुझा सर्वा मोलाधिक जिणी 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 मुझा सगळ्या मुझा काळजा हांव तुजो मोग करता सगळ्या मुझा मौना हांव तुका हरसिता सगळ्या मुझा सस्ती हांव आराधन करता कित्याक म्हजो तूं म्हजो कित्याक म्हजो तूं म्हजो सगळ्या मुझा काळजान हांव तुजो मोग करता सगळ्या मुझा मौनान हांव तुका हरसिता सगळ्या मुझा सस्तेक हांव आराधन करता कित्याक तूं म्हजो तूं म्हजो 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 देवाचो मी कित्याक मोग करीत जाय कोण देवाचो मोग करिना कोण देवाक खरेंच वळखना तो देवाचो मोग करिना पण तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर ह्या जाग्यार देवाची खरी वळख ताच्या पुता जेजूतें जाल्या आनी ती खरी वळख आमकां पवित्र आत्म्याद्वारे जाल्या आनी पवित्र आत्म्यान देवाच्या उतरां मुखांतर ती वळख आमकां दिल्या जो आसा तसो हांव म्हणल्या कार्याकानी आसा देवाची वळख देव अब्राम आसो देव इसाक आसो देव जाकोब आसो आनी देव इस्रायल परजे आसो आनी देव सगळ्या मनशाक उळा आसो देवाची खरी वळख जाल्ली अब्रामाक पयल्लें आनी तीच वळख ताणें दिली आपल्या पुता इसाकाक आनी तीच वळख लाभली जाकोबाक आनी जाकोबा तावन ताच्या 12 पुतांक 12 कुळयांक पण तसो देव मनीस जावन संवसाराक आयलो तरी त्याच सुदैवानी ताका स्विकार केलो ना जिवीत घेवन आयलो शांती घेवन आयलो सगळींचे राजत घेवन ह्या संवसाराक आयलो तो देव सरस्पर देव मनीस जावन तो आयलो कोणें ताका स्विकार केलें ती जालीं देवाचीं भुरगीं कोणें ताका स्विकार केलें तांकां मेळ्ळी सुटका सोडवून कोणें ताका स्विकार केलें जेजूतय तांकां मेळ्ळें जिवीत भरून भरून उमतोच्या त्या मापान पूण जायत्यांनी जिवीत होगडायलें त्याचे उतार सांगता न्ही की तांचे मदें तो आयलो तरी त्याच लोकान ताचो तिरस्कार केलो म्हणून तांचे खातीर तो आयिल्लो जाल्यार ताणें ताका स्विकार करूंक ना देखून साज सर जुदेव न्हय जाल्ल्यांक
अन्य जातीच्यांक अन्य कुळयेच्यांक राष्ट्रांक जनांगांक ताजी वळख जाली आनी तांणी ताका स्विकार केलो देखून वय ते सरकार सर जातिकातीचो लोक सर भाशेचो लोक राष्ट्रांचो जनांगाचो कुळयांचो लोक थंयसर ताका स्विकार केलें सक्कड ताज्या राजांत आसतलें म्हणटा देवाचें उतर. एका काळार आमी वय ताका वळखोंक नातलें पण आज ताका वळख काडल्या वरी स्विकार केल्ल्या वरी सर्गींच्या आराजाचे नागरीक जावन ते सर्गींचे दायज जोडचें भाग आमकां ताणें जोडून दिलां. बापान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला देखून ताणें आपल्या पुताक धाडलो. त्या जेजून तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला त्याच ते रगत व्हरून कुसार मारून आमकां बदकाचें बॉक्सांनी जोडून दिलें. त्या पवित्र आत्म्यान कितलो तुजो म्हजो आमचो मोग केला की जेजूची आनी बापाची खरी वळख ताणें आमकां दिली. महात्म्या देवाच्या उतरा वरवीं आज तुका आनी म्हाका आमकां सर्गींच्या राजाचे गुट स्वता मिस्तर ताणें कळीत केल्यात. देखून तो मोग परत आमच्या उडासा काडया. बापान केल्लो मोग पुतान केल्लो मोग पवित्र आत्म्यान केल्लो मोग परत आमी उडासाक हाडया आनी जसो बापान पुतान आनी पवित्र आत्म्यान आमचो मोग केला तशें हे सगळ्या काळजान म्हणून सक्तेन आत्म्यान आमी ताचो मोग करूंक कृपा मागया आनी गावया.
मुजो मोकेला जेजून मुजो मोकेला मोकेला मुजो मोकेला जेजून मुजो मोकेला म्हाका वेंचून मोकेला म्हाका राखून मोकेला म्हाका वेंचून मोकेला म्हाका राखून मोकेला मोकेला मुजो मोकेला जेजून मुजो मोकेला मोकेला मुजो मोकेला जेजून मुजो मोकेला मोकेला मुजो मोकेला पवित्र मोकेला मोकेला मुजो मोकेला पवित्र मोकेला सत्तेन भरून मोकेला सत्तेन सोडून मोकेला सत्तेन भरून
मोग केला जेजू तुझो मोग केला तुझो मोग केला पवित्र मोग केला तुझ्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जायत्यांचो आमी मोग केल्लो आनी जायत्यांनी आमचोय मोग केल्लो पूण आज ती खंय आसात जायतीं विसरल्यांत जायतीं आमच्या जिवितांतावन पयस सरल्यांत जायत्यांनी जावं पर आमकां विश्वासघात केला पूण आज जेजून तुजो आनी म्हजो आमचोतलो मोग केला की एका घडयेक न्ही क्षणीक न्ही तात्कालीक न्ही सदां काळ उर्स बाळसो तो मोग निस्वार्थ मोग ताणें सांगलां हांव तुमकां सोडचो ना हांव तुमकां सांडचो ना म्हणून म्हज्या अवज्या हातान जायतेवंत हातान हांव तुमकां उबारतलो म्हणा ताणें केवल आज देवाचो मोग मात खरो मोग तो मोग आमी अनुभव केला तर सदां काळ उर्स बाळसो तो मोग तुका धैर्य दिवचो बळ दिवचो तो मोग तुज्या जिणेच्या पयना सांगात दिवचो तो मोग तो केदींकच तुका विसरोवचो ना देखून आज तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी परत परत उगडासाक हाडिचय तुका आनी म्हाका आमकां आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीतावन ही घडी पर्यंत त्यास जीव दिल्ल्या जीवदातारान रचलेल्या रचणारान तुका आनी म्हाका आमकां रचला मात्र न्ही राखलां सांबाळलां चलयलां हर एका गरजान तो तुका आनी म्हाका आमकां पावला हर एका वायटांतान विघ्नांतान अनवारांतान पिडे शिडेतान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां राखलां आवयच्या कुसव्यांत आसतना ताच्याच हातांनी आमकां विणलां वागयलां व्हड केलां आकार दिला रूप दिलां आनी आमकां अस्तित्वाक हाडलां मात न्ही हर एकल्याक आमकां विचित्र रितीन म्हणल्यार बरी ताणें आमकां रचलां ह्या संवसारांत तुजे सारको म्हजे सारको आनी एकलो कोणूच आसचो ना देखून जितलो लोक ह्या संवसारांत आसा हर एकलो मनीस देवान ताका या तिका विचित्र आनी विचित्र रितीन रचला जवळीं सत्य कास्तारांत कितें तरी तांचे सडवणे आसतात संपूर्ण तरान ह्या संवसारांत तुजे सारको आनी कोणी एकलो आसचो ना मात्र ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता थंय तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन परत ताजी भुरगीं जावन ताणें स्विकार केला जेजून ताज्या आमोलेक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां नाणयलां ताज्या उतराद्वारी ताणें आमकां नितळ केलां पवित्र केलां भाग्यवंत केलां सवरलां बेंडलां मात त्या उतरा वरीस आज आमकां बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या समेत ताणें एकवटायलां ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं ससनाच्या मरणांतावन ताणें आमकां निवारला आनी ताच्या जिवानपणान भागीदार जावंक ताणें आमकां वाट दाखयल्या संवसारांत आसतनाच ताका वळखूंक ताका जाणा जावंक ताच्या पवित्र आत्म्यान ताणें भरला महात्म्यान त्या पवित्र आत्म्याद्वारी वर्तीन धेनी ताणें तुका म्हाका आमकां दिल्या त्या वरवीं आज ताच्या सेवेन ताणें आमकां हांगासर एकवटायला आज ताजो आमी कितलो उपकार बावडल्यार तो उनस मनीत वय आज जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीच्या राजाचे सर गोट सतां मिस्ते ताणें आमकां कळीत केल्यात बापाची खरी वळख आमकां दिल्या खऱ्या निजा एका देवाक वळखूंक ताणें आमकां फावो केला मात तसो जेजू बापा आनी आमचे मदें मध्यस्थ जावन आमच्या सर गरजां खातीर थंय सिंहासनाचेर बसून विनंती करत आसा आनी आमकां राखोंक आनी सांबाळूंक ताज्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन आमची राखवण करूंक तो धाडून आसा देखून परत ताजो खरो मोग आमी आमच्या उडासाक हाडया त्या वरी आमी ताजो मोग करूंक शकता मात न्ही आमच्या जिवितांत सदांच ताका विश्वास रावूंक शकता
मात नाही तो मोग आपणावन आमी आमचोच मोग करूंक मात्र न्ही तो मोग हेरांक दाखोवन हेरांचोय मोग करूंक आमी शकता देखून जेजून म्हळें जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. मनीस जावन जेजून आमकां एक वय आज खरी वाट दाखयल्या म्हणत मनीस जावन हें साध्य म्हणून दाखयलां ताणें सगळ्या मनशाक असो ताणें मोग केलो. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां तसो उपादेश ताणें दिला नवो उपादेश जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. आनी एकामेकाचो मोग केल्ल्यान आमी देवाचो मोग करता म्हणून आज देवाच्या उतराद्वारे आमकां ताणें कळीत केलां. देखून आमचो आमी केल्ल्या बरी पेल्याचोय मोग करूंक वय जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार दवरया आनी ताजी देख आमी घेवया आनी एकामेकाचो मोग करूंक ती कृपा आमी मागया आनी गावया. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना आवयच्या कुसव्यात नांव तुवें सांबाळलाय हरएक विघ्नांत नांव तुवें निवारलाय आवयच्या कुसव्यात तुवें सांबाळलाय हर एका विघ्नांत तुवें निवारलाय आवयच्या कुसव्यात नांव तुवें सांबाळलाय हरएक विघ्नांत नांव तुवें निवारलाय आवयच्या कुसव्यात तुवें सांबाळलाय हर एका विघ्नांत तुवें निवारलाय जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना तुझ्याच हातांनी म्हाका वागयलाय तुझ्याच रूपांनी म्हाका सोबयलाय तुझ्याच हातांनी म्हाका वागयलाय तुझ्याच रूपाये म्हाका सोबयलाय तुझ्याच हातांनी म्हाका वागयलाय तुझ्याच रूपांनी म्हाका सोबयलाय तुझ्याच हातांनी म्हाका वागयलाय तुझ्याच रूपाये म्हाका सोबयलाय जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकना तुझ्या पवित्र रक्तान
म्हाका नाणयलाय तुझ्या एका सूत्रान म्हाका गुण केलाय तुझ्या पवित्र म्हाका नाणयलाय तुझ्या एका सूत्रान म्हाका गुण केलाय तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका नाणयलाय तुझ्या एका सूत्रान म्हाका गुण केलाय तुझ्या पवित्र म्हाका नाणयलाय तुझ्या एका सूत्रान म्हाका गुण केलाय जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना जेजू तुझो वर्णूंक सकना कितलो मोग तुझो विसरूंक सकना कितलो मोग तुझो विसरूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना जेजू तुझो वर्णूंक सकना तुझ्या समोरन म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र म्हाका तेलायलाय तुझ्या कुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र ज्ञान म्हाका तेलायलाय तुझ्या समोरन म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र म्हाका तेलायलाय तुझ्या कुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र ज्ञान म्हाका तेलायलाय जेजू तुझो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना कितलो मोग तुझो विसरूंक सकना कितलो मोग तुझो विसरूंक सकना जेजू तुझो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या एकल्याच्या गरजां खातीर आनी जें कितें पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता व ह्या जाग्यार आनी की चड आनी चड देवाचो करूं मोग करूंक ताजी वळख जोडूंक जेजो पाटलाव करूंक आनी सेवेंत आमकां आमी बगीदार करूंक आनी जें कितें आमकां गरज आसा संवसारांत आमी जिवन आसतना ताजो आदर आनी आशिर्वाद करपा ह्या वेळार आमी मागोवंक वेता वय हर एक आमचें तेंच हांव आमची गरज जेजूच्या नांवान बापाक समर्पीत केल्या नंतर श्लोक जावन आमी गावया गीत आयला तुझे सरशी पावलो तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर अर्तो उपादेश पयलो उपादेश प्रथम उपादेश जावं पर्यंत पर्यंत आमी तो पाळूंक चुकल्या सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्यान जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्यांनी जा देवाचो मोग करूंक आमी चुकल्या हांव जावं पळय पण आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोण हे निर्णय घेतला ह्या कोण खुशी व्हरतात वय आसता निमानो श्वास पर्यंत सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या सक्तेन सगळ्या आमच्या आत्म्यान वय जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्यांनी जा देवाचो मोग करूंक खुशी व्हरता म्हणून कोण खुशी व्हरता तर उबे रावात त्या खातीर देवाचो आदर आनी आशिर्वाद करपाक आमी मागोवंक वेता वय वो प्रथम पयलो आनी वर्तो उपादेश वो उपादेश आमी पाळटा तर संपूर्ण तरान देवाच्या एकवटांत आमी आसा मात न्ही ताजो आदर आनी आशिर्वाद करपाक आमी जोडूंक शकता देखून खरेंच कोण वय पाळूंक खुशी व्हरता तर उबे रावात देवाचो आदर मागया आशिर्वाद मागया करपा मागया आनी आमच्या समर्पणांत तसो आमकां चलोवन व्हरूंक वय तसो पवित्र आत्मा तो आमकां दिवं दी म्हणून ह्या घडी आतां आमी मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा
वय तुझ्या पुता जेजू ते तुझी खरी वळख तुवें आमकां दिलाय. जो आसा तसो हांव म्हणलो. खरो देव, नीज देव, एकच देव, ससनासो वय देव, अमर देव, अदृश्य देव, सदांकाळ बाळसो देव, तूं एकलोच हांव नासाय. वय तुझे सारकें स्वरूप कितें म्हणलें तुवें तुज्या उतरां मुखार तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. आनी तें संपूर्ण काय तुज्या पुता जेजू ती आमकां प्रत्यक्ष रितीन पळोवंक तुवें आमकां फाव केलाय बाप्पा. देखून आज तुका वळख काडल्या उपरांत वय आमी सगळ्या काळजान म्हणून सकते आत्म्यान तुजो मोग करूंक खुशी व्हरता देखून ह्या संवसारान जिवनचें आमकां संपूर्ण तरान ह्या संवसाराच्या सर राटावळींत तूं पयस दवर. मात न्ही तुजो मोग करूंक आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत, आमच्या कुडींत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या चिंतनांत, आमच्या उतरांत, आमच्या भोगनांत, आमच्या हर एका कामांत करण्यात, आमच्या वय साल समकण्यात सदांच तुका मुखार दवर न्हू. वय तुका दिवचो तो स्थान मान महिमा दिवंक तुजी कृपा मागता बापा. ह्या फुडें आनीक चड आनी चड वय आमच्या उतराद्वारी आनी आमच्या करण्याद्वारी, आमच्या समर्पणाद्वारी, आमच्या सेवेद्वारी खरेंच तुजो आमी मोग करता म्हूण दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी. मात न्ही ती वाट तूं आमकां दाखय बापा. वय आनी त्या वरवीं तुका वळख काडल्या सवय आमचो एकवट वाडय आनी सडय आनी सदांच आनीक चड आनी चड उर्बेन उमेदीन वय संपूर्ण तरान तुवें आमकां दिल्या देना आमकां तुजी सेवा करूंक, तुका वळखून, तुका नांव वाडूंक, तुका हरसूंक, मात्र न्ही तुका धैर्यान परगट करूंक आमकां मेळिल्ली ती तुजी खरी वळख हेरांक धैर्यान तुज्या उतरां मुखांतर परगट करूंक तूं आमकां सर्वांक कृपा आदार आनी आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी, पावला तुझे सरशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी, पावला तुझे सरशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात हांगा निरंतर येवन देवाची उतर आयकून कोणाक देवाची खरी वळख जाल्या तुमकां जर तर भोगता तीच वळख तुमच्या कुटुंबांत असल्या हेरांनी जोडी जय म्हणून जावं पुरो हांगा आशिल्ल्या वय गोव्याना बायल येता या बायल्यांना गोवा येता असले वय आसा परिस्थिती आसा जाल्यार ह्या तुमी आवय बापा येतात भुरगीं येनात जाल्यार आज तुमकां ती आसली ती देवाची खरी वळख जेजू थंय तुमच्या भुरग्यां बाळांक ती मेळा जाय ह्या तुमच्या कुटुंबाच्या हेर सान्यांक ते मेळा जाय म्हणून कोणी खुशी व्हरता जाल्यार तांचे खातीर मागोवंक उबे रावात ह्या घडये वय म्हज्या भुरग्यांनी देवाक वळखा जाय म्हज्या घोवान ह्या म्हज्या बायलेन म्हज्या भावान ह्या भयणीन ह्या म्हज्या आवयन ह्या बापायन ह्या म्हज्या कुटुंबाच्यांनी देवाक वळखा जाय जेजू थंय वळखा जाय वय आनी सगळो स्थान मान जेजूक सगळ्या काळजान मना सकते आत्म्यान बापा पुता पवित्र आत्म्याक वय आराधन करूंक मात्र न्ही स्तुती करूंक मात्र न्ही सेवा करूंक मात्र न्ही संपूर्ण भावार्थान सत मानूंक तांणी हांगासर ये जाय म्हणून कोण मागोवंक खुशी व्हरतात ह्या कडेन उबे रावात कित्याक म्हळ्यार सगळें कुटाम देवाक वळखल्यार त्या कुटुंबांत शांती आसता समाधान आसता मोग आसता मायपास आसता एकवट आसता मात न्ही हर एक घडी म्हळ्यार बरी सकाळीं आनी राती वय दीस बुडटाना ते मागणें आसता आनी देवाची बेरांत आसता देखून ह्या घडये तुमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांक देवाची खरी वळख संपूर्ण वळख देवाच्या उतरां मुखान जावचे खातीर आनी ती वळख जोडच्या खातीर तांणी हांगासर येवच्या खातीर प्रत्येक तरान मागा खंडीत जावन वय ही थान ही भूक मात्र न्ही हर एकल्यानी देवाक वळखा जाय आनी त्या वरवीं हांगासर देवाचे राज स्थापन जायचे जेजूक वळखून हर एकल्या सुटका सोडून लाभ जाय पातकाच्या बक्षांनी हर एकल्यानी जोडी जाय आनी कितें ताणें बसलां ते सर्गींचे राज वय तुज्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्यानी जोडी जाय म्हणून ह्या घडये वय जेजूच्या नांवान बापाक आमी उलो मारया सर्गींच्या भोव मंगळा बापा वय तुवें आमकां ती जबाबदारी दिल्या मात न्ही आमकां तुजी खरी वळख दिवन वय सुवार्ते मारपा ती वळख आमच्या कुटुंबाच्या हर एकल्यानी जोडी जाय सैऱ्यान धैर्यान जोडी जाय शेजार आसल्यानी जोडी जाय मात न्ही वसा सगळ्या संवसारा सुवार्ता परगट करा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दिया म्हणून तुवें आमकां परवानगी दिल्याय बापा देखून हर एकल्याची जबाबदारी म्हणून चिंतून आसतावन जी वळख वय तुजी ह्या भुरग्यांक जाल्या वय जी जानवाय तांणी जोडल्या तीच जानवाय तांच्या मारिपात कुटुंबांत असल्या हर एकल्याक मेळोवन हर एकल्याक तुज्या उतरांद्वारे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू तांणी जोडून वय तांच्या भावार्थान भरोशान पातयेन विश्वासपणान तांणी थीर आसूंक आनी सगळें कुटामूच हांगा येवन वय तुजी ती सेवा करूंक स्तुती करूंक आराधन करूंक मात न्ही तुका खऱ्याक निसा देवाक सगळ्या काळजान मना सकतेन आत्म्यान तुजो मोग करन तांचो भावार्थ सोडोवंक आनी वाडोवंक ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या कालते मागणेन तूं स्विकार कर कोणा खातीर ती मागता तांकां बेगीच तुजी संपूर्ण वळख दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तांकां दवर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी, पावला तुझे सरशी, राग म्हाका जेजू,
पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळे बसात आमी जायती आमचोच मोग आमी करूंक शकना आमचें कितें उणेंपण आसलें तें मतींत दवरून गी ह्या आमच्या जिवितांत जाल्लीं खराळ गडितां आदारलेलीं पातकां केल्ल्यो सुकी वय जावं पुरो तें सगळें तुज्या मतीक येताना तुजोच मोग करूंक तूं सुकलाय तर आ सगळें तें फाटलें सांडून नवें जिवीत जोडूंक कोण कशी व्हरतात वय आदारलेलीं सर फातकाचे बक्षांनी जोडूंक कोण कशी व्हरतात आस संपूर्ण जेजू तें नवें जिवीत जिवोवचें मात्रणे आसतना वय त्या वरवीं जेजून कितलो तुजो मोग केला तितलोच तुवें तुजो मोग करूंक या त्या तुजो मोग केल्ल्या वरवीं तुवें हेरांचो मोग करूंक ती कृपा जोडूंक कोण कशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात हांवें पयल्याचो मोग करीत जाल्यार पयलेंच हांवें म्हजो मोग करी जाय वय कशें म्हाका देवान रचलां हांव एक वय देवाक भोव मला अदीक म्हणल्यार बरी वर्तें मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां वय हांव ताजें दायज म्हणून हें सारकें समजून घेवन त्याच भाशेन देवान म्हजो मोग केल्ल्या बरी हांवें हेरांचो मोग करूंक जाय म्हणलें चिंता कोणा तें आसा तर ती कृपा जोडून कोणी कुशी व्हरता तर उबे रावात फाटलें सगळें सांडी जाय उणेंपण आसलें सगळें जेजूच्या पांयां हांड दवरी जाय आदारलेलीं सर पातकां जेजूच्या नांवान ती बक्षां जाय मात न्ही ह्या घडयेंत वय तुवें तुजोच वर्तो मोग करी जाय देवान तुका रसल्या खातीर ताका अर्गां दिजे ताची स्तुती करी जाय तुजे मारी पात कितें तें ह्यो जनतांनी घालां तें जारी हाडचे खातीर वय संपूर्ण तरान बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटान तुवें आसा जाय तुवें पवित्र जायचे भाग्यवंत जायचे मात न्ही देवाक मानवचें एक जिवें बलिदान तुवें जायचें आनी त्या वरवीं मात्र तूं तो मोग हेरांक दाखोवंक शकताय म्हणलें मतीन दवर ह्या घडये आनी संपूर्ण तरान तुका आसता भेटय वय जिनभर ताची सेवा करूंक जिनभर ताका मान करूंक जिनभर ताका महिमा दिवंक मात न्ही सगळ्या काळजान मन सक्तेन आत्म्यान ताजो तो मोग करूंक ह्या घडी कुशी व्हरताय तर आमी मागता देवाची कृपा तुजे खातीर प्रत्येक तरान वय देवा मुखार वय तूं एक जिवें बलिदान जावन आसूंक देवा मुखार तुवें एक विंचलोलो जावन आसूंक एक खरो सेवाक जावन आसूंक मात न्ही त्या वरवीं तुजे मारिपात देवाची खरी वळख तुज्या मोगा मारिपात देवाचो खरो मोग हेरांनी जोडूंक या तो तांकां भोगूंक देव फावो करून दी म्हणून ह्या घडी आतां आमी मागया सर्गीच्या भोवमोगाळ बापा आमकां हर एकल्याक तुवें विंचलाय मातणे रसलाय मातणे एक योजन तुवें आमकां तयार केलाय देखून आज आमच्या फाटल्या जिविता वरवीं आज आमकांच आमी ल्हानकण घेवन वय आमचें तें उणेंपण आमी भोगता तर आमची पातकां आदारलेलीं पातकां मोतीन दवरून आमी जेवण आसता तर बापा आमकां हेरां मुखार येवंक गी लज भोगता गे अवमर्याद भोगता गे हेरांचो मोग करूंक गे तांच्या गरजांत पावोंक आमकां कितें अडकळ आसत जाल्यार ती खाड बापा ह्या घडये खाड आनी आमी सुटसुटीत जावन उर्बेवंत जावन भाग्यवंत जावन पवित्र जावन ह्या घडये तुवें विसलेली पर्स जावन पवित्र राष्ट्र जावन रयाळ याजक वर्ग जावन उजवाडाचीं भुरगीं जावन जिवंक आनी त्या वरवीं तो संतोष आमी जोडून त्या संतोशांत आसूंक आनी त्या वरवीं हर एकल्याचो वय निस्वार्थान मोग करूंक तो मोग केल्ल्या वरवीं तांकां तुजी खरी वळख आमच्या मोगा द्वारे तांकां दिवंक कितें गरज आसा तुजो आदार आशिर्वाद कृपा पवित्र आत्म्याची सकत पवित्र आत्म्याची देणी पवित्र आत्म्याची फळां मातनी ती सगळींची जानवाय ह्या स तुज्या भुरग्यांक दिवन आज तांणी तांचो व्हरतो मोग केल्ल्या बरी वय हेरांचो मोग करूंक कितें गरज आसा तें सकड तो पवित्र आत्मो वय तूं तांकां दिवन ह्या घडयेंत बाप्पा निमाणी घडये पर्यंत आनी की चड आनी चड तुजी वळख तांच्या मोगा मारिपात हेरांक दिवंक जायची कृपा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळीं बसात येदोळ पर्यंत जावं पर आमच्या फाटल्या जिवितांत येदोळ पर्यंत आमी हेरांक मोग दाखोवंक जावं पर विंचोवन केल्या जाय जाल्ल्यांक मात्र मोग दाखयला पूण जेजून सगळ्यांचो मोग केलो वय दुबल्या धाकट्यांचो मोग केलो गरजेवंतांचो मोग केलो हर एकल्याक ताणें मोग दाखयलो पण आमी आमच्या जिवितांत तो मोग दाखोवंक चुकल्या न्हू पुरो ह्या फुडा तसलो वय पक्षपात करिनासतना वय जेजू बरी सगळ्यांक हांव मोग दाखोवंक कशी व्हरता म्हळ्यार संवसारी रितीन दैवीक मोग वय जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हणटा देवाचें उतार देखून आज त्या प्रमाणे ह्या पुडा
ह्या नंतर वय मनशाक असो मोग त्या रितीन करून कोण कुशी व्हरतात उबे रावा कित्याक म्हळ्यार वय तो निस्वार्थ मोग म्हणयत निष्पक्ष मोग म्हणयत पक्षपात नातलो मोग म्हणयत हो म्हजो भाव म्हणून न्ही भयण म्हणून न्ही म्हज्या घरची म्हणून न्ही सैरीन दैरी म्हणून न्ही या म्हाका जाय जाल्ली म्हणून न्ही या फुडां आमी सक्क देवाची भुरगीं म्हणलें मोतीन ते दवर न्हू तो मोग दाखोवंक तुमी कशी व्हरतात तर हेरांक त्या मोगा वरवीं खंडीत जावन तो मोग पळयल्ली देखल्ली अनुभव केल्ली या फुडां या तुज्या त्या मोग दाखयल्या वरवीं खऱ्या निजा देवाक ती वळखतली वय तुजे थंय देवाचो मोग ती पळयतलें देखून तो मोग करूंक आज तूं कशी व्हरता केवळ एका घडयेक एका दिसाक न्ही एका हप्त्याक एका म्हयन्याक एका वर्साक न्ही या घडयेंत हांव निमाणो श्वास पर्यंत वय सगळ्या मनशाक असो जात कात लेखी नासतना धर्म म्हणून लेखी नासतना या उंची नीच म्हणलें लेखी नासतना दुबळो ग्रेस्त म्हणलें लेखी नासतना शिकपी अशिकपी म्हणलें लेखी नासतना ते आमच्या गामानाक येवचेंच नाका पूण खरो मोग निस्वार्थ मोग पवित्र मोग अपुट्ट मोग अपरिमीत मोग आमी देवातून जोडून तो हेरांक दाखयल्ल्या वरवीं आमी सर्गीच्या राजाच्या वय देवाची भुरगीं म्हणून आमी दाखोवन दिता म्हणटा देवाचे उतार तो मोग दाखोवंक देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवून दी म्हणून आमी मागया वय बापा तुवें मनशाक असो मोग केलो देखून तुज्या पती जेजू क्रिस्ताक तुवें संवसाराक धाडलोय वय ताका सत म्हणटलें आनी नासयना जावच्याक बागा ससनाची जिवीत जोडच्याक म्हणून तुजे उतार सांगता देखून तें जिवीत तुवें आमकां जोडून दिलां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सत मानलेल्या वरवीं आमच्या मोगा द्वारे हेरांनी तें जिवीत जोडीचें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तांणी वळखाचें आमच्या मोगा वरवीं तुज्या पुता जेजूक वळखून तांणी स्विकार करीचे सोमी म्हणून वय तो रक्षक म्हणून तारोक म्हणून तांणी स्विकार करीचे मात्र न्ही त्या वरवीं ससनाचें जिवीत तांकां मेळ्ळें म्हणलें एक वय तें चिंताप आमच्या हरेकल्याच्या मोतीन तूं घाल बापा त्या खातीर तुवें आमकां विंचलाय वय तुका खऱ्या निजा देवाक वळखून वय तुजो खरो मोग आपणावन तो मोग आमी हेरांक दाखयल्ल्या वरवीं आमी तुजी खरी भुरगीं म्हणून हेरांक आमी दाखोवन दिता तुजे उतार सांगता देखून आमच्या मोगा द्वारीच वय न्ही आमच्या सुवातेच्या शिकवण्या द्वारी पण आमच्या मोगाच्या करण्या द्वारी वय हेरांक तुजी खरी वळख दिवंक आमकां कृपा दी बापा आमकां तूं बोळ दी बापा मात न्ही तसलें जिवीत जिवंक तूं आमकां सांगात दी बापा कित्याक भावार्थ भरोसानी मोगूस या तिना पैकी मोगूस श्रेष्ठ म्हणून तुजे उतार सांगता देखून आमच्या भावार्थांत आमी वय जावं पर आमच्या आत्म्याची बाचावी जोडटा आमच्या बरवशांत आमी सर्गीच्या राजाची वाट आमी दर नसलता पण आमच्या मोगा वरवीं हेरांक त्या भावार्थांत हाडूंक बरवशांत जिवंक आमी तांकां वाट दाखोवंक शकता देखून बापा आमचो मोग खरो मोग अपुट मोग वय निस्वार्थ मोग पवित्र मोग भाग्यवंत मोग आमचे थंय आसोन तसो मोग सगळ्यांक वय जातकात लेकीन आसतना हर एकल्याक तो मोग दाखोवंक आमकां तूं कृपा दी बापा मात न्ही आमचे मारिपात वय तुजो पू जेजू जावन आसलो प्रतिरूप अदृश्य जाल्ल्या तुजें तें रूप तशेंच आमचें जिवीत जावं दी अदृश्य जाल्ल्या बापा तुजें तें रूप वय त्या वरवीं हेरांक तुजे कडेन वळख जावं दी म्हणून तुजे सचिवांची वाट तांकां उक्ती जावं दी म्हणून ही वाट आमच्या मोगाद्वारी मात उक्ती जाता म्हणली समजून आमकां दिवन हर एकल्याचो मोग करूंक कृपा आशिर्वाद तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळीं बसात ह्या घडयात आमी मागोवंक वेता तुमच्या कुटुंबांत कितें गरज आसा म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा मोग शांती समाधान संतोश एकवट दया माया काकळत मात्र न्ही एकामेकाचो सोडदोड एकामेकाचो हुस्को हें सगळं तुमच्या कुटुंबान तुमकां जोडूंक खुशी आसा तर हर एकल्या थंय वय जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे तुज्या काळजा सारकें म्हणून आमी मागता जेजू सारकें काळीज तुज्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्या थंय आसा जे म्हण कोणी खुशी व्हरतात तर जेजू सारकें खालतेपण तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्या थंय आसा जे म्हण तुमी खुशी व्हरतात तर वय जेजून कशी बापाची खुशी केली तशें कुटुंबांत असल्या हर एकल्यानी बापाची खुशी करी जे तुमकां वय तुमच्या मतीन बघता तर उबे रावात ह्या घडयेक कित्याक जेजू संवसारांत आसतना वय तो संवसारांत आसलो पूण संवसार असो न्हय म्हणलें चिंता ताणें वय दवरलां ताज्या शिसां खातीर मागता तशें म्हणलें ते संवसारांत आसा संवसारांतले काड म्हणून हांव मागिना संवसारांत आसता पर्यंत राख म्हणून ताणें मागलें देखून तो तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याकी वय जेजू सारकें काळी जेजू सारकें मन जेजू सारकें जिवीत लाभोवन दी म्हणून ह्या घडये प्रत्येक तरान आमी मागया त्या वरवीं ती धादोसकाय तो संतोश वय ती वर्णूंक जायना तो मोग तुमचे ते आसा तर तो एकवट तुमी जोडला तर तो उजवाड तुमकां लाभला तर
मात नाही देवाची खरी ओळख तुमकां हर एकल्याक जावन देव बिरान तुमच्या ते हर एकल्याक ते आसा तर तुमच्या कुटुंबांतच ते सर्गींचे राज जोडचो आनी बगसो तो आनंद वर्णूंक जायना. तो आनंद तुमच्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांक मेळून दी म्हणून आतां आमी मागया. वय बापा या तुझ्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. हर एका कुटुंबांनी तुजो दैवीक उजवाड परजळस कर. तुजी शांती हर एकल्या तांच्या काळजांत मनान कुणीत आत्म्यांत रावाशी कर. हर एकल्याचें मन तो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचें मन कर बापा. महात्मे हर एकल्या ते कलतेपण बळेपण सदेपण विश्वासपण भाग्यवंतपण तूं वाड्यान सडे बापा. महात्मे हर एका कुटुंबांत ह्या संवसाराक तांणी आशय नासतना सगळ्यांनी आत्म्याची बाच्यावी जडूंक तूं तांकां फावो कर बापा. तुजें उतार आयकून तांचो भावार्थ वाडूंक आनी सडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. सगळ्यांनी मेळून आनी सड सर उर्बेन उमेदीन जोशवेच्या कुटुंबा बरी सरस्वतीची सेवा तांणी केल्ल्या बरी या सर कुटुंबांनी तुजी सेवा करूंक तुजे सशी येवंक ह्या सेवेंत तांणी भागीदार जावंक वांटेली जावंक तूं तांकां कृपा दी म्हणून बापा. सर कुटुंबां तुका मोगाची कुटुंबां जावं दी तुवें विसरून काडलेली कुटुंबां जावं दी. ह्या नंतर ह्या सर कुटुंबांनी तुजें राज येवं दी बापा. त्या वरवीं ही सर कुटुंबां तुजी विसरून काडलेली कुटुंबां मात्र न्ही ह्या दैवी कुटुंबां सवय सगळीं कुटुंबां एकवटावन दीत म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुजे पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात. आज मी आयकलें देवाचें उतार सुकुल्लीं हाडां. वय देवाचें उतार प्रवाद कर म्हळें ताका एजेकियेलाक आनी प्रवाद केलो ताणें चारांक कुशीन तावन तें वारें येवन ती हाडां कडकडोन म्हणल्यार बरी त्या हाडांक बोळ आयलें. वय मात न्ही त्या हाडांचेर मांस आयलें दंपूंक खात आयली आनी निमाणें प्रवाद केलो श्वासा भितर सर म्हणून श्वास भितर सरलो आनी तांकां जिवीत लाभलें. देखून देवाच्या उतरा वरवीं हें साध्य जाता. आज कोणीय तुमचें तें आसा जाल्यार हांगासर ह्या तुमच्या कुटुंबांत आसा जाल्यार कोणा खातीर मागोवंक तुमी खुशी व्हरतात तर देवाचे उतार तांणी आयकूंक ये जाय. देवाच्या उतरा वरवीं तांकां जिवीत मेळा जाय. देवाच्या उतरा वरवीं तांचें वय तें कितें म्हणटा अळसी ह्या शेळेल्लें ह्या तांचें जिवीत तांणी कितें म्हणलें होगडायल्लें तांणी परत जोडी जाय. सांडिल्लें धैर्य परत जोडी जाय. मात तांची सुटसुडाय उरबा तांणी परत जोडी जाय. तांणी एकदम आनी चड वय जी वाळ जाय जे म्हण कोणाय खातीर मागोवंक तुमी खुशी व्हरतात तर देवाच्या उतरा द्वारे तें तांकां लाभा जाय बेगीनच लाभा जाय. कित्याक तें साध्य म्हणलें आज आमी आयकलें. देखून देवाच्या उतरां मारपा जावं परत तुमकां तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबाच्यांक सैऱ्यांक शेजारच्यांक ह्या हांगा येवन गेल्ल्यांक हांगा येवन फाटीं गेल्ल्यांक कोणा खातीर तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात तें तुमकां वय तुमच्या मतीन तुमी उडासाक हाडा आनी ह्या घडी वय बापा परत तांकां उतार आयकशें कर. त्या उतरा वरवीं तांचें वय शेळेल्लें तें वय तें जिवीतूं जिवाळ कर नवें कर आनी परत वय उर्बेन उमेदीन तूं तांकां भर बापा. तुज्या उतरा द्वारे वय तांचें घरुड्याचें तरणाट म्हण तांचें तें येवं दी. आनी मात्र न्ही आमी आयकलें न्ही गी वासना पळय ते वारें लागल्या वेळार कानांत कशी उडकी मारतात तशें तुजें उतार तांचे भितर वचून त्या उतरांत असलो जीव तांचे भितर वचून त्या उतरां मारिपात तांचें सगळें जिवीत वय येदोळ पर्यंत सुकल्लें जावं पुरो येदोळ पर्यंत तें जावं पुरो चिवळ्ळें जावं पुरो येदोळ पर्यंत तें वय शेळेल्लें जावं पुरो पूण ह्या फुडां त्या उतरां मारिपात वय आज कोणाचो उडासकान तुमी मागता तांचें जिवीत जिवाळ जावं दी म्हणून ह्या घडी आमी मागया. बापा तुजें उतार धाडून तुवें पिडेस्तांक गूण केलें. कोणी पिडेस्तां खातीर मागता जाल्यार तांची पिडा तुज्या उतरां द्वारे ती गूण जावं दी बापा. वय आलो पालो न्ही खंयच्या आलो पाल्या वरवीं वक्ता वरवीं न्ही तुज्या उतरा वरवीं तुवें तांकां गूण केलें म्हूण तुजें उतार सांगता. वय त्या शताधिपतीन म्हळें तूं म्हज्या घरा येवंक हांव फावो न्ही पूण एकच एक उतार तूं उसार म्हजो साकोर बरो जातलो म्हूण तुज्या उतरांचेर ताणें भावार्थ उसारलो आनी तो साकोर बरो जालो. त्याच प्रमाणे कोणा खातीर ही भाव भयणी मागून आसात तुजें उतार तांकां लाभाशें कर पावाशें कर. त्या उतरां द्वारे तांचें जिवीत वयचो नवें कर मात्र जिवाळ कर सुटसुडीत कर बापा. आनी तांचें तें कितें उणें पोवन आसा अस्कत काय आसा कितें वायट सवय आसा जाल्यार तुज्या उतरां वरवींच त्यो दाखोवन दी आनी उमटून काड आनी एक नवें काळीज नवें मौन नवें जिवीत तांकां जोड दी म्हणून बापा ह्या घडी आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळीं बसतात आनी माने तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर ह्या तुमच्या
कुटुंबात कोणी पिडेस्त आसात जाल्यार, या काम नासलेले आसात जाल्यार, शिकचीं भुरगीं आसात जाल्यार, या कोणी वायट संवयेंत आसात जाल्यार, या वायट इश्टागतींत आसात जाल्यार, कोणा खातीर ह्या घडये तुमी मागूंक खुशी व्हरतात, तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर जावं दी हेरांच्या इराद्यां खातीर तुमी मागूंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. वय हांगासर निरंतर मागण्या घेवच्या भाव भयणी खातीर आमी मागया तांचो भावार्थ वाडोवंक आनी चडोवंक. सेवेंत आसलेल्या खातीर आमी मागया तांची वरबा आनी तिरसन वाडोवंक आनी चडोवंक. मागणे देवात चवथार आयकतल्यांची ती थान बूक वाडोवंक आनी चडोवंक. काम नासलेल्यांक बऱ्यांतलें बरें काम मेळोवंक, भुरग्यांच्या देणे नासलेल्यांक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक. कोण जिने सांगात्याक ह्या सांगातीन खातीर सोदून आसा तांकां देवान विसलेली जिने सांगातीन ह्या सांगाती तांकां मेळोवंक. मात न्ही हांगासर येवन कोण फाटीं गेल्यां तांकां परत जेसूची येवची वाट उक्ती जावंक. आनी जायत्यांक वय देवाचे उतर आयकोन आसात पूण ह्या जाग्यार येजय म्हणून तांकां आशा आसा वय येवची ती वाट तांकां बेगीन उक्ती जावचे खातीर. आनी प्रत्येक तरान हर एका म्हयन्यान जावची ती वस्ते रेतर कळान आसता त्या वस्ते रेतर जायत्यांनी येवन भाग घेवन संपूर्ण तरान गुंडायन देवाचे उतर आयकोन तांचो भावार्थ मात न्ही तांच्या जिवाची भलायकी, तांच्या आत्म्याची भलायकी, कुडीची भलायकी मात्र न्ही संपूर्ण तरान वय ते आत्मीक जिवितांनी जोडूंक तांकां वाट उक्ती जावं दी म्हणून मागया. आनी कितें हेर तुमचे तेसाम आसात गरजो आसात ह्या घडये जेजूच्या नांवान बापाक तुमी समर्पीत करा. वय बापा आमी खड तुजी भुरगीं तुका वळखतालीं, तुका सत मानतलीं, तुजेर भावट बरोवपाचेर विश्वास दवरलेलीं, तुजें उतार स्विकार केलेलीं बापा, तुजे सेवेंत आसलेलीं, हांगासर तान बूक घेवन आयलेलीं. देखून आमचे हर एकल्याची गरज कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा. हर एकल्याची मागणी तूं स्विकार कर, सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल. आनी ही भुरगीं वय कितें मागतात, कोणा खातीर मागतात तें तुका कळीत आसा बापा. देखून सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल. हर एकल्याक तुजें राज ह्या संवसारांत आसतनाच जोडूंक आनी भोगूंक तूं फावो कर. कुडीची बरी भलायकी तूं आमकां सर्वांक दी बापा. शांती समाधान तूं आमच्या मतीन घाल बापा. मोग मायपास आमच्या काळजांत तूं भर बापा. हर एकल्या बोगसूंक वय तूं आमकां कृपा दी बापा. सगळ्यां सांगत एकवटान जिवंक तूं आमकां वय तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे तूं आमकां एकवटी धर बापा. मात न्ही आनी कोण हांगा येवंक आसात म्हळ्यार तुका कळीत आसा तांणी बेगीन सांगा येवन पावोंक तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राख म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. सगळे आमी दिंबी घालया. आमी मागलेल्या सर गरजांचेर देवाचो आशिर्वाद जेजूस आमी मोग केल्या बरी खंडीत जावन तो घालतलो म्हणलो भरोसो दवन आमी गावया गीत तुजो मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता. आता आनी सदा तुज्या पांया तळारा तोरो, तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना तुज्या पांया तळारा तोरो, तुजे वाटेर हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमकां सर आमी मागलें तांचेर, सेवा करतल्या सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयणींचेर, तशेंच हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची ओडोता. मोगयला मोगयला सगळेचो मोगयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवंत जेजू आयला. हालेलुया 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 हालेलुया.
गीत गाऊया आम्ही हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया